विसोपरांत तुमकां परत एकदा येवकार. दर्यादेगांनी बेगिनाच बेगीन जेटी शेड आनी दर्यादेग संरक्षण भिंत दुरुस्त करतले म्हूण उतर मंत्री विनोद पालयेकारान दिला. जीटीडीसी संचालक जीत आरोलकराचे मागणे वयल्यान मंत्री पालयेकारान दर्यादेगांची पळोवणी केली. लोकांचे मागणे अनुसार कामां करतले म्हूण मंत्री मुखार उलयला. त्या प्रमाणे एस्टिमेट करून टेंडर करून बेगीन प्रोसेस करपाचो आमचो प्रयत्न जातलो आनी बेगीन काम हातीन घेवपाचो प्रयत्न करता. रिपेरींग ना, आतां रिपेरींग जातलें तें नवीन. हय, नवीन कितें थोडेशें कितको खर्च जाता पळोवया, त्या प्रमाणे आमी करतात. सगळ्यात पयलीं thank you आमच्या ऑनरेबल WRD मिनिस्टराक की तेंच्यांनी एका एका फोनाचेर आनी एका मिटिंगेचेर इमिजिएटली हांगासर 2 दिसां भितर हांगा पावले. खरें लोकांचो हांगासर प्रॉब्लम आसलो, फिशरमॅन्साचो, तसोच बीच लायनींग, कोस्टल लायनींग जे WRDन रिटेनिंग वॉल बांदलेले ते लाटांक लागून ते रेंव सगळी वचोन ते नाशाडी हे मोडलेले आहा सगळे. सो तेंच्यांनी आतां आश्वासन दिलां आनी बेगिनात बेगीन करता म्हणून सांगलां. फिशरमॅन्सांक लागून ही फ्लोटींग जेटी आनी शेड तशेंच बिचाचेर ते रिनिवेशनूय करतले बेगिनात बेगीन अशें सगळ्यांक तेंच्यांनी उतारूय दिल्लें आसा. सो हेतून तेंच्यांनी तशेंच आतां आमचे ट्युरिजम आनी WRD fisheries हे सगळे कंबायन वयतात. कित्याक ट्युरिजम म्हटल्यार न्ही ऑटोमॅटिकली बीच बेल्टाचेर फिशरमॅन्स येतात. फिशरमॅन्साक जितले आमी ते फिशरमॅन्स भाव आहा तांकां आमी प्रोटेक्ट करून तांकां तेंची परंपरा आहा ती तशीच तेंच्यांनी टिकोवन कायम दवरपाची आहा. तेका लागून आमकां fisheries department very important. Tourism बेल्टान tourist येतात पूण तांकां पर्टिक्युलर एरिया मार्क करून आमी फिशरीज डिपार्टमेंट दितात. तशें WRD protections जे खंय रेंव वयता बिचाक प्रोटेक्शन वॉल जाय ते ते काम करतात. तेका लागून ट्युरिजम आनी WRD fisheries हे कंबायन वयतात. तशेंच आमच्या ट्युरिजम मिनिस्टरानूय तेंचे कडेन कॉर्डिनेट केल्लें आसा की हातीत हात घालून आमी वया आनी एंटायर कोस्टल बेल्ट आहा तो आमी प्रोटेक्ट करया म्हणून. तशेंच तेंच्यांनी म्हाकाय सांगलां स्ट्रिक्टली की पेडण्याचे ट्युरिजम मंत्री आसल्या कारणान पेडणे बीच बेल्ट आहा तो आमी सांबाळूंक जाय आनी आमचे ट्युरिस्ट जाता तितले हांगासर येवपाक जाय. ही आमची फिशरमॅनाची भरपूर दिसां पासून म्हटल्यार खूब वर्सां परंपरेची जेटी आसली पयलीं, ती पारंपारीक ती आमची थोडे हेच्या क्लायमेट ऑर हे उदक थोड्या कारणाक लागून ती हे जाली, डिजास्टराक लागून ती जेटी मोडली. पूण तेचे कोण रिपेरींग घेयनासले. तर आमचो भाई जीत तेणी तांकां एक रिक्वेस्ट केली की आमची फिशरमॅनाची अशी अशी आमची हे आहा थोडी, सो ताका लागून ते येयले गेल्या मंगळारा आनी तेंच्यांनी सोमतेच WRD minister आनी फिशरी मिनिस्टर ते सेम तेंच्या वांगडा तेणी मिटींग घेतली आनी ताबडतोब तांकां एक 3 दिसां भितर हांगासर हाडल्या बद्दल हांव तांकां धन्यवाद म्हणटा आनी तेंच्यांनी अशेंच आमचे फुडें प्रॉब्लम सॉल्व करीत रावपाचे. आमचे फिशरीज थंय आमचे व्हडयो काडटा पळय, संदेश कास्कर म्हाजें नांव. जाता तितलें आमचे आतां फिशरीज जेटी आहा थंय की कितें नॅचरल कॅलमिटीज जावन व्हांवन गेले कितें जालें आतां आमकां आमकां सपोर्ट दिवपा तेंच्यांनी आनी आमच्या सगळ्यांचे व्हडयो बिडयो कितें आहात सारक्यो वयर येवपाक तेचें कितें प्रोविजन करून आमकां बेगींतले बेगीन ताका करून दिवपाचें. Myself when I